स्ट्रेट रहा रे मैं तो बोलते गत अच्छा तू नाही म्हणे पुरो डायरेक्टर गेला चालू कर सोडू लाईव्ह सोडू हां पुढं घेतलेली पहिले दाखवायचा ना या पुढे घेऊया आयज आमी सगळ्यांनी पळयलें की आयज कशें जो आमदार आहा विरेश बोरकार आहा तेणी आयज जे भुरग्यांचे सॅक्रिफायस आहा आयज जे भुरग्यांनी पार्टे खातीर आयज काम केल्लें आयज तेजो सॅक्रिफायस आयज फायनान्शियल कॉन्ट्रिब्युशन केल्लें पार्टेक आयज तेजो रिजल्ट आनी तेजो परिणाम तेणी आयज ऑफिसाक सील मारून दाखयल्लें आहा की आपूण खंयच्या लेवलीक पावूं शकता तो जेन्ना आतां शैलेशान कशें सांगलें शैलेश मागीर आमचो गौरेश आगरवाडेकर आसा हांव स्वता आमी अशें खूब जाण आमचो रोबोट सुद्दां आसलो की तेंच्यांनी पार्टे खातीर आपलो जॉब क्वीट करून बरे कामाक आसले सगळे भुरगे ते जॉब क्वीट करून पार्टे खातीर टायम दिताले आनी स्पेशली म्हटल्यार जो असलो हो विरेश बोरकर असलो जो घातकी म्हणटा तेका आमी कित्याक जेन्ना हो प्रोटेस्टाक बसतालो तेन्ना आमी भुरगे सकाळच्या कामाक वचोन रातचे हेजे प्रोटेस्टाक येवन बसताले तेजो तो 39 एजांक जालो तो फुटपाथार बसलेलो तो तेन्ना आमी सकाळच्या कामाक वचोन रातचे हेज्या प्रोटेस्टाक वचोन 3-4 घरा वचोन आमी सकाळीं उठून कामाक वयताले परतोन जाल्यार आयज ह्या सॅक्रिफायसाचो आयज तो परिणाम आमकां हो मेळ्ळा की ऑफिसाक सील आयज तो आपुणूच सेल्फ डिक्लेर्ड नॅशनल प्रेसिडेंट जाल्लो आहा आयज तो वेरियस कमिटीज आहा स्टेट कमिटी आहा डिस्ट्रिक्ट कमिटीज आहा तांकां तो हे केल्या तेणी सगळ्यो कॅन्सल केल्ल्यो सगळ्यो कमिटी आयज तो कितें करपाक सोदता तें आमकां कळना आनी हे मेन सगळें जे मडगांव जेन्ना मिटींग जाल्ली मडगांवसून सगळें स्टार्ट जालां आनी तेजे जे आयज एडवायजर आहा आयज ते एडवायजर ताका सारके फोंडान घालतले हे तरी आमकां दिसता कित्याक आयज तो एक पिशापणां करता आयज तो एक स्टेप घेता आपणाक जाय ते कितें मनाक मारता रातचो न्हिदता उठता ताका दिसता की आपूण जालो प्रेसिडेंट फाल्यां तो आनीक कितें करतलो परवा तो इंटरनॅशनल प्रेसिडेंट जातलो तो परवा आतां तो विजय आनी तो अमित गेला तसो UK गेला ते थंयसरलो प्रेसिडेंट सोदतलो दिसता वर्ल्ड वायड प्रेसिडेंट जातलो कितें करता तो कळना कित्याक प्रेसिडेंट सुद्दां करता जाल्यार एक ताका हें आसता एक सारको सिस्टम आसता ताका इलेक्शन आसता जाल्यार हेजे कांयच ना खंयसरूच रिकॉर्ड ना बरयल्लो की हो प्रेसिडेंट म्हणून तसोच जेन्ना कोर एक्झिक्युटीव कमिटी आहा जेन्ना आमी सुद्दां जेन्ना 10 भुरग्यांक जेन्ना काडले हांवूय कोर कमिटीन आहा जेन्ना 10 भुरग्यांक आमी ते काडले ते सुद्दां डिसिजन आमी कोर कमिटीन घेतलेले आयज हो उठता हेजे रातचे सपनान येता कोण नागडो बाबा येता काय कोण येता तो आमकां खबर ना तो ताका सांगता आसतलो रातचो 2 2:30 आनी तो तेन्ना नोटीस काडटा सगळ्यो कमिटीज हे जाल्यो पार्टेचो आनी वयल्यान मेन म्हणजे पार्टेचो ट्रेजरर आनी सेक्रेटरीक तो काडटा सस्पेंड करता हे कितें चल्लां आनी एक ताका सांगपाक सोदता की हे रेव्होल्युशनरी जे आहा आमचे ते पावरा फाटल्यान आनी तुजे जे फेक तूं हे करता तेज्या फाटल्यान तुजें ना कित्याक आयज पळोवंक गेलो जाल्यार तुज्याच गांवांत आयज प्रेसकॉन प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो ताका तुजी पंचायत आसली तेणी ऑक्युपन्सी दिली आनी तूं जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेता तेन्ना तुका मनोजान सांगलें तेजेर प्रेस कॉन्फरन्स घेवया ती पंचायत भायर मारया तेन्ना तुवें घेतला आनी तेज्या फाटल्यान सुद्दां कितें जालां ती प्रेस जावन कितें जालां तें तुका खबर आसतलें कसो तूं सरपंचा कडेन गेलो आनी सॉरी मागली ती तशेंच बाकीचो जो हेचो मानस डेव्हलपराचो जो प्रोजेक्ट जो मनोज सांगतालो जो चॅक परत दिल्लो म्हणून तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो आयज ते खंय बाकीच्या भायर गांवांत वचून तूं सांगता की हे प्रोजेक्ट आमकां नाका प्रोजेक्ट हे नाका मात तुज्या गांवांत तूं पयलीं पळय कितें चल्लां तें आयज आमी प्रावडली सांगताले आमचो आमदार म्हणून मात आयज म्हाका लज दिसता हो आमचो आमदार म्हणून सांगपाक आमी एक टायम हेच्या खातीर काम केल्लें म्हणून सांगपाक आनी एकूच सांगता लास्ट वयता की मनोज ना जाल्यार हे आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे कांय जावपाचें ना सो आमी मागता आमी डिमांड करता मनोजान सरकार येवचो जाता इतलो बेगीन सगळ्या गोंयकारांक ह्या रुप्या जल्म्याचो
नमस्कार. हांव पिरवळ कॉस्टडीचो. आयज ह्या गोंयच्या इतिहासाक असो दुर्दैव दिवस म्हण हांव म्हणटा, जो एक आमचो आर्जीचो जो MLA तो आयज स्वताच्याच घराक लोक मारता. कितली दुर्दैवी गोष्ट. आनी हे लोक मारता आसतना तेणी मात्तूय तांणी विचार केलो ना, अरे बाबा हे ऑफिस घडोवपाक गोंयचे 1 लाख लोकांनी हेजे फाटल्यान श्रेय आसा. 1 लाख लोकांचेच न्ही, प्रत्येक गोंयच्या मदीं मनशाचो अधिकार आसा ह्या ऑफिसांक येवपाचो. आनी तोच अधिकार तूं काडून घेता खंयच्या आदाराचेर? कोणी तुका परमिशन दिलें हें करपाक? आमी तुजे कडेन तुजे गोंयचो आवाज म्हण तुका आमी ह्या गोंयच्या असेंब्लीक धाडलेलो. पूण हें कृत्य जर तुजी पळयत, तूं गोंयचो आवाज न्ही, तूं तुजो स्वार्थ सादपा खातीर हे सगळीं नाटकां करता अशें तरी हे घडामोडी पळयताले दिसता. आयज ज्या वेळार तुवें आमकां उलो मारलो, आमी तुज्या बापा बरोबर आमी ठामपणे उबे रावले. तुजे बरोबर रातचे आमी रस्त्यार सुद्दां आमी न्हिदले. पूण तूं तें आयज विसरलो सगळें. हें इतलें सांगपाक कारण म्हणजे आयज तुवें आमकां आमच्या घराचें दार बंद केलें. हे तुवें सगळ्यांत मोठी चूक केल्या आनी ही चूक तुवें मानपाक जाय. आनी आयज हांव ठाम छाती ठोकपणे सांगता, जर मनोज परब आयज तर ताजेर रिजायन जानाशिल्लो जाल्यार ऑफिसाक सील पडपा नाशिल्लो. कापातच नाशिल्ली सील मारपाची. तशेंच आयज आमच्या गोंयचे भाव तेंच्या गांवांत प्रोजेक्ट येता म्हणून दिल्ली पर्यंत पावले. नाल्यार हांव छाती ठोकपणे सांगता, आयज मनोज परब जर आशिल्लो हे दिल्ली पर्यंत पावचे तांकां हांगा गोंयांकूच न्याय मेळटलो आशिल्लो. पूण हो विरेश बोरकार MLA जावन तो त्या लोकांक सुद्दां न्याय दिवपाक शकलो ना. तेजी व्हडली लॉजी आर्जी ही आयज लोक 27 अशें दिसतालें की आर्जी सरकार घडयतलो म्हणून. पूण आयज लोकांचो खंय तरी विश्वास हाल्लेलो आसा. पूण हे गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता, तुमी भिवपाची गरज ना. एक 10 मनीस शेवटेन बोवाळ केलो पूण आर्जी सोंपली ना, सोंपचे ना. आर्जी 27 इलेक्शन लढयतली. तशेंच आयज परिणामी उदक जें आशिल्लें आमच्या कर्माक कमरे बरोबर आशिल्लें, आयज तें माथ्या वयल्यान गेल्लें आसा. हांव जी CSC कमिटी आसा तिका हांव आव्हान करता, 24 तासां भितर एक तर MLA तो निकाल लाव जायो ना तुमी सगळी कमिटी रिजायन जाया. आमी पळयता आर्जी गोंयची जे मेंबर आसा पळयते दोन भितर एक निर्णय जावपाक जाय. आनी हांव मागता आयज तमाम जनते मुखार, आयज मिडिया मुखार, आयज मनोजान परत आर्जी येवचो. तुजी गरज आसा आयज. नाल्यार गोंय आमचें उरपाचें ना. हे गोंय वाचतलो जाल्यार तुवें परत येवपाचो. तुवें परत येवचो. देव बरें करूं. आमकां जाय, आमकां जाय. बेगीन यो, बेगीन यो. स्टेटमेंट दी. मागे स्लोगन लागता. पयलीं उलय, मागे स्लोगन दिया. हांव विरेशाक इतलेंच विचारपाक सोदता, तेणे इतले दीस कित्याक लायले, जे तेका आतां जो तें कोत्ता तें करपा तेणे इतले दीस कित्याक लायले? जेन्ना तेका टायम दिलोलो सांगपा CSCन तेन्ना तेणें टायम दिवं ना. तेज फाटल्यान मनोज सोडून गेलो, तेन्नाय तो येवं ना. आनी आतां तो एकू कितें करीत आहा तुवें आमकां सामकें दूख भोगता. आमी हें गोंय सांबाळपाक जाय म्हणून मनोजा लागून येयल्लीं. हांव सांगता, हांव मनोजा लागून हे आरजीपीन जॉयन जाल्लें. हांव एक 5 मेंबर. आयज हांवूय त्रास कितली म्हाका पडटा एक तरी, पूण हांव जेन्ना उल मारतालीं तेन्ना विरेशा सपोर्ट करपाक येतालें. हांव मुगे भुरग्यां देखून सोडून इतलें काम आमगे फाटीं दवरून आरजी पयलीं इतली फर्स्ट इम्पॉर्टंट दितालें. पूण आयज तो विश्वास हांव नको कितें सांगपा तें. ओ विरेश एश करून कित्याक करता म्हाका खबर ना. तेका तर हें करपा जाय आसलें, तें पयलें आपूण सगळें सेट करपा जाय आसलें सांगून. सो आमी तेका टायम दिल्लो. आनी हांव इतलें मागता, ही आतां आमकां पार्टी मुखार व्हरपा जाय. आनी हांव मागता मनोज परबाक हे पार्टीन हांव येवपा
विनंती करता तो पार्टी येईल बघून पार्टी मुखार वचपाक माणूस बरो आमकां जायो थँक्यू हांव विदेशाक आमच्या एकूच विचारूंक सोदता की आयज जे तूं आमच्या ऑफिसाक सील मारला पळय ते कितें खंयच्या आदाराचेर कितें म्हणून मारलें हे जे ऑफिस आहा हे ऑफिसा खातीर आमी खूब घाम आनी आमचो टायम वेस्ट केलेलो आसा आमचो जो फॅमिलीक टायम आसलो जे आमी जोडपाक टायम आसलो पळय तो आमी हे ऑफिस घडोवपाक आनी पार्टी वयर काडपाक काम केल्लें आनी आयज तुका आमी छाडी ठोकून लोकांक सांगताले आमच्या गांवांनी की मनोजाचे आनी विरेशाचे कोण कितें अगेन्स्ट उलयले जाल्यार आमी तेज्या खातीर झगडटाले आनी आमी चिंतून नासले की आयज तूं असो पार्टयेचो घात घेतलो आनी तूं आमकां असो रस्त्यार हे काडटलो म्हणून आयज तूं ऑफिसाक सील मारला कितें म्हणून मारला आनी आमकां आतां सद्या जे हे प्रकरण पळोवन आमकां आयज लोक सांगता म्हाकाच सांगता स्वताहून कितकेच लोकांनी सांगलें की विरेशाक जाता तितको बेगीन काडून उडया पार्टयेंतलो म्हणून सांगला सिरियसली आमी केन्नाच आमी विरेशा अगेन्स्ट केन्ना उलोवंक नासले आनी आयजूय पासून उलोवंक ना तुका वयल्यान आमी कितें केलां तें चल आयज ना फाल्यां सुदारतलो आमचो मनोज येतलो आमची पार्टी फुडें चलतली आनी आमी तूं भिवना तुज्या खातीर पार्टी आमची हडपाची ना आमीच फुडें लडयतले पार्टी आनी आमी पार्टी कशी फुडें व्हरतली आमी व्हरतले तुजी आमकां गरज ना आनी तुका एकूच सांगता की तूं फकाणां केलें आमच्या वांगडा आमचे आख्ख्या गोंयभर तशें गोंया भायरूय आमचे जे भुरगे जे आमचे गोंयकार भायर आहा कामाक ते सुद्दां आयज थंय रडटा आनी तूं आमच्या पार्टीचो सारको एक म्हटल्यार घात घेतलो आसा आनी लजेन घातले तूं आमकां लजेन आनी मनोज भायर सरपाक रिजन तूं आनी आमी आयज इतको लोक आमकां लोक जे सांगताले पळय न्हू ते आमी ना चिंतताले की आमी ना विरेश अशें ना कितें जालां आसतलें पूण अशें कांयच ना की आयज आमकां 100% कळ्ळें की मनोज भायर सरपाक तूंच रिस्पॉन्सिबल आहाय आनी आख्या गोंयकारांक सांगता की मनोज परत भायर सरोंक होच रिस्पॉन्सिबल आहा आनी दुसरें म्हटल्यार मनोजान बेगीन जातचे बेगीन येवपाचें कित्याक खबर आहा मनोजान येवंकूच जाय आनी मनोज जर येना जाल्यार ही पार्टी केन्नाच फुडें वचपाची ना कित्याक असले विरेशान जे कांड केला पळय अशें कितें करता पळय हे असल्या मनशा खातीर जावं आमची पार्टी आमकां पांया सकयल उडोवपाची ना देव बरें करूं सांगपाचें म्हटल्यार आमी आयज येयले हिंगा कारण कितें विरेशा बरोबर हांव भोंवलां स्वता झडपी इलेक्शना पासून जाले उपरांत पूण विरेश असलो घात करतलो म्हण चिंतूना विरेशान आमच्या घरांक मुगेल्या घरांक निवडून येयल्या उपरांत 2 म्हयन्यान मिटींग घेयलोली तेजे इतलो विश्वास दवरलो विरेशाचेर आनी हांव वयता थिंगा सांगतलो हांव भायर आसलोलो भायरसान हांव परत येयलां आनी 22 पयलोय भायर आसलोलो तेन्ना विरेशाक खबर हांवें कितें केलां तें विरेश नोको आसतना विरेश ना म्हणूंक शकना विरेशा फुडें फाल्यां वचोन हांव डायरेक्ट विचारूंक शकता सगळें ना म्हणलें जाल्यार पूण विरेश तुवें जें पळय कितें केलां आनी मनोज पळय सोडून गेला तुका लागून आनी मनोज जो पर्यंत ना हांव कितल्या जाणां डायरेक्ट उलयतां जो पर्यंत मनोज ना तो पर्यंत हे गोंयाक ही आरजी कोणाच्यान सांबाळपाक जायना जाता जाल्यार ताणें मुखार येवचें आनी सांगचें आपणाच्यांनी पार्टी सांबाळपाक जाता जे पळय 10 जाण गेले तांकांय सांगता काळ्याय तांकांय सांगता आनी विरेश फाल्यां मिडियार येवन सांग आपण कापस्ताद आहा आपूण ही पार्टी चलयता म्हूण जोर तेन्ना तुका वालो दिता आनी सांग एका गोंयकाराक कित्याक हर गोंयकारा पांय धरलोले आसात कित्याक दुसरी पार्टी न्हू पयशे दिन हाडपाक एकान एक भुरग्याच्या पांय धरलोले आसा आख्या गोंयकारा जावं गोंया जावं गोंयच्या भायर आख्या वर्ल्डाक पडलेले आसा गोंयकार एकान एकाल्या काळजाक आरजी आसा कित्याक आतां एक लोक जातात आरजी हूंय पावल्या कितें जालां काय जालां आन्सर कितें दिवपाचें हें तुवें आमकां घायलें फोणाक आन्सर दिवपाक आमी लॉजीक पडटा लॉज दिसता तांकां रिटर्न जबाब दिवपाक हें सगळें जालां विरेश तुका लागून हांव तुज्या फुडें येतलो विरेश आनी हांव येतलो हांव दुसरे भाशेन येतलो तुज्या फुड्यान तुगेले 10 जाणां काडले तेंच्या फुड्यान 3 जाणां उलयला आनी त्या दिसा हिंगा प्रेस गेल्ले त्या दिसा हांवें 3 जाणां फोन केलो प्रेस चालू आसतना मेलवीन कितें उलयलो तेजे वयर मेलवीन आपणागेलो नंबर दिना म्हण बारालो म्हाका हांव म्हळें येतलो आनी हांव पयलो घरा वयता तेगे वचोन मेळटा हांव सेमाको मेळ्ळा वचोन सेमा वाड्यान उलयलां हांव कितें उलोवपा जाय तें पूण विरेश तूं केकूच सांगता तुका तर नाका तुका तर पार्टेक सोडून वचोंक जाय तूं पार्टी सोडून वच नो प्रॉब्लेम पूण आख्ख्या गोंयकारांक फोटोय आनी आख्ख्या गोंयकारांक रोजा घालून वचो नाका तूं पोगो बील म्हूण सांगून येयल्लो हो नॅशनल वयलो नॅशनल तूं प्रेसिडेंट जालो जाल्यार सगळे वयर लागले पोगो बील हुंल तें मागीर दिल्ली राव वचोन जाल्यार दिल्लीकार जालो न्हय तुकाय नांव दिल्ली पडचें ना अरे पापिया गोंय सांबाळपा दिल्ली मागीर चोय तूं गोंय सांबाळपा मुखार सरलो जर तूं जाल्यार हें तुवें कितें केलें विरेश हांव तुका चड सांगना कित्याक हांव तुजे कडेन फेस टू फेस उलयतलो हें डायरेक्ट आनी तूं तर येना जाल्यार ती तुगे वयची पूण तुजे कडेन फेस टू हे तुगेले तुजे बारा भोंवता तांकांय डायरेक्ट सांगलो तेणें तुका सांगलो काय तें म्हाका खबर ना पूण एकूच मागता सगळ्यां लागीं आख्ख्या आमगे हिंगा येयले ते आनी आख्ख्या ऑल ओवर गोवा आहाय तेंचे लागीं
आनी आख्ख्या संवसारा गोंयकारा लागीं आरजी हा आसा आनी आसतली आनी मनोज वतन येतलो आनी आमी हाडटले आनी मनोज येवपाक जायो आनी उजो जातलोच. अरे मनोजाक सोदताले मिटिंगेक गेल्यार तुका कोण सोदना स्टेजीचेर मनोजाक सोदताले. विरेश म्हाका चड उलोवपाक लायनाका, तूं जाणा हांव कसलो मनीस तो आनी हांव एक पाट उलोवपाक लागल्यार मागीर मिडिया आहा नाजाल्यार हांव उलोवपाक लागल्यार हांव कसो उलयता तो तुज्या बारा भोंवता तेंकाय खबर आहा. विचार तेंक घोडे हांव कितकोन उलयता तो. आनी देखून हांव सगळे पांचच काण उलयलां कितें जाता तें बरें जायनी. आनी लास्ट पासून सांगता अजून पासून तुज्या मनाक हा गोंयच्या पासत आनी आमच्या पासत सॅक्रिफीस जाल्यार तरी पूण लास्ट यो आनी बॉस कमिटी उडया आनी कितें जाल्यार डिस्कस करून हांव मुगे हेणें सांगता तुका तूं खरो गोंयकार जाल्यार आनी तुज्या भितर गोंयकारपण तर ना जाल्यार तूं येवपाचो ना. तूं येसल्याच कोतलो सील मारपाचें. हें सील मारप म्हळ्यार कितें रे? एका पयशे कोणाले गेले रे ऑफिसाक एकान एक गोंयकाराले पयशे गेले मरे ताका आनी तूं हें सील मारता. तूं जाणा मरे म्हजें घर कोणें दवरूं ना, म्हजें घर हांवें घरां दवरलें. आयज सांगता केन्ना सांगू ना मनोज आनी तूं खबर आहा मरे तुका म्हजें घर हांवें घरां दवरलें आर्जीक लागून आजून पासून कोणाक खबर ना. आनी म्हाका दिसना कोणें हांव इलेक्शनाक बसना. इलेक्शनाक बसलो सुनील हांव इलेक्शनाक बसना. 30 लाख 40 लाख सुमार हांवें मुगे पयशे म्हणल्यार सगळी हिसाबा कोणाक तर प्रूफ जायो यो मुजुड्या वता बँका आनी यो मुजुड्या हूंय म्हणलें तें दाखयता. जेन्ना पळय तुवें सुनीलाक सांगलें तुमी कितें केलां काय म्हूण विरेश हें सगळें तूं जाणा. देखून हांव चड उलयना म्हणजे टेम्पर फिरले जाल्यार हांव चड उलयतां आनी हांव स्वता उलोवपा न्हू तूं म्हाका फार मार हांव केन्ना भिना. एकलो रातचो भोंवतालो एका दोनांक सांग्यार काड खबर विचाराचो सुनील आहा आनी आहाय थिंगा काड खबर जायत जाणां 4 जाणां काडल्या मनोजान सांगना आसतना 4 जाणां आमी काडल्या आमगे कमिटीन एकठांय जायन. देखून विरेश सांगता तूं जें कितें कोत्ता चिंत आनी कर. हे मरे थोडे दीस देव पळयता वयर रावन देवान तुका दिल्लें हे सगळे गोंयकाराचे ब्लेसिंगा वयर आनी सानांद्रेच्या लोकां वयर. सानांद्रे लोकां कांय म्हणना आमी कित्याक तेणी तुका निवडून हाडला. देखून आयज आमी आमचो आमदार म्हणून पावले तुका आमी नाजाल्यार आमी आमचो आमदार म्हणून पावनासले. आनी आयज तूं आमदार जिखला कारण आख्खे ऑल ओव्हर गोवा आनी आख्ख्या संवसाराक गोंयकार आहा तेका लागून कितें तुज्या मनान आहा लास्ट यो अजून पासून डिस्कशन तेंचे फुड्यान कर CAC फुड्यान कर आनी तुजें कितें आहा तें मांड. थँक्यू. देव बरो कर. यो हांव हल्दोना कॉलेजीचो सर्वेश मडगांवकर. पळय विरेश कशें आसता जाणा कशें आसता आयज हेतून केला पळय ही गद्दारी केला हे आख्ख्या गोंयकारां वांगडा तूं गद्दारी केल्या. हे आयज सगळ्या तुका दिसता पळय हे लोक कोण काय दिसता तुका हेंच्यांनी आपले पांय झरले ह्या पार्टीक लागून आपल्या घामा कश्टान हेंच्यांनी पार्टी वयर काडलेली ती. आयज हेतून सील मारून लॉक करून तेका आयज तूं तुज्या घराक तूं हें केलें हे सगळ्यांच्या घराक तूं लॉक मारलें कित्याक लागून कितें केल्लें तेंच्यांनी तुजें. हांव सांगता तेणी कितें आमी तुमच्या वांगडा रावोंक ना. तुज्या प्रत्येक प्रोटेस्टाक तुज्या वांगडा आमी उबे रावले. कित्याक लागून उबे रावले हे गोंयकारांचे फाल्यां कितें तरी बरें जातलें म्हणून. आयज तूं न्ही गद्दारी केलें ओके. तुज्या फाटल्यान आनी एकदां TCPच्या प्रोटेस्टाक आमी थंय सगळे जाणां भायर आसले जवारी फोटले तुका जवारी फोडटाल्यो सगळ्यांचे तुका हाया काय ना रे आसा काय ना तूं अशें कित्याक लागून केलें. आनी तुमच्या सानांद्रेच्या भुरग्यांक म्हणटाले आमचो विलेश आहा म्हणून हे फाटल्यान सगळे जाण आहा ही पार्टी चलता तशें ना. तो हें चिंतूं नाका हे आयज लोक आहा म्हणून ही पार्टी आसा हे मातशें लक्षांत घे. देव बरें करूं. नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक. हांव गौरेश आगरवाडीकर. आज विरेश बोरकर जो आमचो MLA म्हणटा पळय आमचो म्हणपाक तेणी कांय दवरलेलें ना आमचो म्हणपाक. जशें तुमी जाणा की एक आवय बापूय जेन्ना तेचो भुरगो मस्ती करता तेन्ना आवय बापूय तिडकीन म्हणटा की जाल्लो तेन्ना मेल्लो जाल्यार तरी बरो आसलो म्हणून. तशी आयज परिस्थिती आमची जाल्या. RGPचे जे ट्रू रेव्होल्युशनरीज आहा पळय तेंची परिस्थिती आयज जाल्या. आयज तुवें जो मनोज परबाचो घात केला आयज सगळ्या तो मनोज परबाचो घात न्हू फक्त तुवें आख्ख्या भुरग्यांच्या सॅक्रिफायसाचो आयज गळो दामलेलो आहा. जे भुरग्यांक लागून आयज जे भुरगे आयज गोंयकारांक लागून ह्या गोंयच्या पर्यावरणाक लागून झगडटाले आयज तेंची वाट तुवें लायिल्ली आहा. आयज मनोज परब ही पार्टी सोडपाचें कारण पासून तूं आहा.
अरे आज मनोज परब जेन्ना तुका सांगता तुजे हेतून इलिगलिटी चलता म्हणून आज सगळे तुजे हायवे धर वचात धर जाल्यार अजुनूय ते घाटी आडसरां घेवन बसता मरे हां एक्शन घे म्हणटा तेन्ना मनोज वायट तुज्या हितून हिल कटींग जाता तुज्या हितून 90 प्रोजेक्टांक ऑक्युपन्सी दिता हां आमकां पासून बाकीचे जे भुरगे आहा पळय आमी रस्त्याचेर आवाज काडटाले गार्बेजीचेर आवाज काडटाले इलिगलिटीज कितें चलताले पळय तेचेर आवाज काडटाले आज सगळ्या गोंयकारांक कळपाक जाय की मदींच आमचो आवाज बंद कित्याक जालो तो कित्याक आमचो आमदार जो आसलो पळय विरेश बोरकर हेची लायकी नासली ती आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळपाक ताका लागून आमकां पासून तोंड ना आमी जर खंयच्या मायग्रंटांचेर उलयतले धर जाल्यार आमच्या आमदाराची लायकी ना आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी साफ करपाची आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन इलिगलिटी चलता पळय हिल कटींग जाता कितें जाता पळय वायट ते चलोवपाचे बंद करपाची हेची कापास्ताच नासले म्हणून आमकां आख्ख्या गोंयच्या भुरग्यांक वगी रावचें पडलें तोंड बंद करून हेचे पंचायतीन पंचायत मेंबर आसता ह्याच्या पंचायत मेंबराच्या हेतून गार्बेजीचे व्हडले व्हडले राशी पडलेले आहा एवरी टायम जेन्ना आमी वयताले पळय ते सायडीकसून विरेश शाळे कडेन तुजे पळय रे ती कितें गार्बेज जाल्या म्हणटा ती तो म्हणटा आयकना लोक आयकना म्हणजे कितें करता बोबूत मारूंक कळटाली इलेक्शनाच्या पयलीं आमी अशें करताले तशें करताले म्हणून तूं एमएलए मरे तुजे कडेन जायना आसलें आमकां कित्याक सांगूंक ना मनोज परब आयज वायट कित्याक लागून मनोज परबाक लागून चोरूंक गावना मनोज परबाक लागून दुसऱ्यो पार्ट्यो जॉयन करूंक गावना मनोज परबाक लागून आख्खे जे नाका जाल्ले एक्स्ट्रोशनिस्ट आनी नाका जाल्ले मनीस आहा पळय तांकां पार्टीन एंट्री गावना ताका लागून मनोज परब वायट आज प्रत्येक हे पार्टी राखपाक लागून आज मनोज परबाक आपले स्वताचे पोजिशन सोडून क्विट जावचो पडलो कित्याक हेका कारण फक्त तूं आहा आख्ख्या गोंयची वाट लायल्या तुवें आनी आतां फुडें जे निसांतान जातले गोंयचे ते फक्त तुजेर आहा तुका देव पळयता आनी देव तुका सोडचो ना तूं एक रात बरी न्हीद न्हिदचो ना हें लक्षांत दवर तुका दिसता आसा तुवें कितें मळबाक हात लायले म्हणून हें कितें रे आं तूं ह्या ऑफिसात जे पळय लॉक लागलाय पळय इलिगली ही भुरग्यापणां केलाय तुवें हे काडपाक आमकां टायम नाका म्हटल्यार आमकां कितें तरी हें आहा तुज्या भाशेन आमी अण्णाडी आमचें हें ना आमकां एडवायस दिवपी मनीस अण्णाडी ना आनी अजय खोलकर जो इतलो क्वॉलिफायड मनीस आयज आपले सॅक्रिफायस दिवन आमचे पार्टेक लागून गोंयाक लागून आयज जो झुजता ताका क्वेश्चन करता तूं ताका ब्लेम करपाक लागून लोकांकूय सांगता पळया ह्या विरेश बोरकराक हिरो ह्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टेन केल्लो प्रत्येक गोंयकारान केल्लो आयज तांकां कळपाची गरज आहा आमचे जीपी न्यूज खबर आसा तुमकां जीपी न्यूज हे आमचे प्रत्येक भुरगे जे गांवांत आसले पळय सगळ्यां कडेन जीपी न्यूजाचो एक्सेस आसलो हेंच्यांनी मदींच आदित्य देसाय त्याच्या मनशांक भितर जॉयंट केले आनी आमचे प्रत्येक भुरग्यां कडल्यान तो जीपी न्यूज काडून घेतलो हे तुमकां कळपाक जाय गोंयकारांक लागून तशीच आय एम रेव्होल्युशनरी गोवन्स पेज आसली ही पेज पासून हे जे पयलीं पळय आमचे भुरगे आसले पळय तेंचे कडेन आसली आनी ती पेज चलयताले आमचे भुरगे बट ती पेज पासून सगळ्या भुरग्यांक आमच्या काडून उडयले आनी ती पेज पासून हेंच्यांनी हडप केली जीपी न्यूज हडप केलो ही पेज हडप केली आमचे धंदेकार म्हणून पेज केल्ली जेतून आमी आमच्या गोंयकारांचे बिझनस आनी तेंचे काम धंदो हो आमी प्रमोट करताले आज ती पासून पेज तुमी काडून घेतली तुवें तुजी लायकी दाखयल्ली आहा ह्या दाराक टेप मारून तूं टेप मारपाक शकनाय तूं बट आमी बोणे न्हू तुज्या भाशेन की ताका वचोन हात लावपाक म्हणून कितें प्रोसेस आहा ते आमी फाल्यां करतले आयज मनोज परब गेला तो फक्त तुका लागून आनी गोंयची पाड पडली धर जाल्यार फक्त तुका लागून पडटली हें लक्षांत दवर तूं मनो रावन 70 दीस रावलो आनी पार्टी गोभार केलोय 70 दीस लायलय तुवें 4 CEC मिटींग अटेंड करूंक जाय तुवें कित्याक करूंक ना तुका कॉम्प्रोमायज करूंक जाय आसलें मरे येवंक जाय आसलो भीक मागतालो तुजे कडेन व्हॉट्सएप जो CECचो ग्रुप आसलो पळय ह्या ग्रुपान मनोज परब तुजे कडेन भीक मागतालो यो म्हणून हांव आसलो फुड्यान जेन्ना तुका रात भर हे आमचे मनोज परब अजय खोलकर हे जेन्ना पळय तुका घेवन बसताले पळय रात भर हांवूय वांगडा आसतालो तुमच्या रातच्या 3 4 हांव शिवोले पावतालो मात तुका कित्याक पडला तूं फोनारूय ते पळय जेन्ना तुका शिकोवपाक हें करताले तेन्ना तूं फोनारूय आसतालो तूं न्हिदतालोय सुशेगाद ते बाबडे करता जागरण तुका कित्याक पडला
तुका खबर आहा की जेन्ना असेंब्ली तुम्ही पयल्यान जेन्ना 1, 2, 3 पयलो आमदार कोणाचो खंयच्या पार्टेचो येयलो अशें जाल्लें तेन्ना हेका घेवन बसलेले पळय तेन्ना एक असेंब्ली अशी जाली की तेतून बाबा जे आमचे पत्रकार भाव असतात जे टेबलाचेर राऊंड टेबलाचेर बसतात तेतून पासून डिस्कशन जालें की खंयचे पार्टेचो आमदार हेतून फर्स्ट सेकंड थर्ड येयला म्हणून ती एक असेंब्ली तुका घेवन बसलेले म्हणून तेजो हे जाल्लो त्याच्या भायर तुका सांगले फुडले असेंब्लीक 1 म्हयनो पयलीं तूं यो म्हणून तेंच्यांनी सांगले आपलो टायम दिता म्हणून तुका बट तुजे कडेन टायम ना तूं येताय कहो फाल्यां एग्जामी धर जाल्यार आयज येता तूं पेपर वाचूंक आनी ते म्हणून तुजे कडेन वाचूंक जायना तुका कोंकणीन सांगूंक जाय बरोवन दिवंक जाय हां लोकांक खबर ना लोकांक दिसता तूं हिरो कहो मात तुका हिरो कोणी केला तुज्या गांवांत जेन्ना उदकाचो प्रोटेस्ट करता पळय तो पासून मनोज परबाक सगळ्या आख्या लोकांक सांगून करचो पडलो तुका फुटपाथीर पासून पयलीं बसयल्लो पळय तो पासून मनोज परबान बसयलो तुका सांगिनासतना बसयल्लो अजयान आनी मनोजान अनावन्स केल्लें तुका सांगिनासतना कित्याक तुजी लायकी नासली रे थंय बसतले म्हणून आमकां गॅरंटी नासली आनी मागीर जेन्ना तूं हिरो जालोय पळय तेन्ना तुका कळ्ळें की हांगा फुटपाथीर बसल्यार हिरो जाता म्हणून हां जशी अण्णा हजारेची हालत केल्ली न्हू तशी तुजी जावपाची त्या टायमार जर RGPचे जर तूं डायरेक्शन घेवन वचोंक ना फुडें जाल्यार प्रोटेस्टाक कोण रावतालो रे तुज्या गांवांतलो लोक वयतालो चिमलाकरांची बायलां बाबडी तुज्या गांवांतल्या लोकांक पेक्षा सुबेज रावताली कळपाक जाय लोकांक हो आमदार कसलो तो कांय चुकोवंक ना तुका जे पळय आयज पळय जे भुरगे कोण 7 वर्सां 8 वर्सां 9 वर्सां आहा पळय हेंची सॅक्रिफायसाची वाट लायिल्ली आहा तूं हां आनी आयज कसले मनीस तुज्या वांगडा आहा ज्या मनशांक पळय तिकेट जायी पळय हे मनीस तुज्या वांगडा नासता जेंच्यांनी 4.5 वर्सां हे पाटेक लागून कांयच करूंक ना ते मनीस आयज तुज्या वांगडा नासता हां आनी मनोज परबाक धर ही पार्टी धर तूं जसो लॉबिंग करता तसो करपाक जाय आसलो न्हू जाल्यार टायम नाका आसलो लॉबिंग करपाक एकल्या भुरग्याक मनोज परबान सांगूंक ना लॉबिंग करपाक जावं अशें कर तशें कर म्हणून आनी आजुनूय सांगता प्रत्येक गोंयकाराक ही पार्टी मनोजा शिवाय चलोवंक शकना आनी मनोज परब एक मनीस असो आहा की केन्ना एंट्री मारूंक आख्खे गोंय आनी पार्टी ही आहा तशी घडोवपाची कापास्ताद दवरता तेन्ना प्रत्येक गोंयकाराक सांगता आनी स्पेशली जी सान आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा पळय त्या लोकांक मागता हो विरेश बोरकर जो MLA आयज तुमी पयल्यान ज्या मनोज परबान स्वताचो भाव खो एक घरातलो मनीस खो एक फॅमिली खंय ही आरजी चलताली ह्या मनशा कडेन गद्दारी केल्ली आहा आमी तरी चिंतलेले की 3.5 वर्सां हो मनीस भितरसून हेजे मनीस फोडीत आहा मनोजाची वाट लायत आहा पार्टेची वाट लायत आहा नाका जाल्ले कितें सांगूंक मॅसेजीस हे करून आयज पोस्टर नाका नाका जाल्ले करता तुजे मनीस आमकां फरक पडना देव आहा देव सगळें पळयता आनी देवाक खबरूय आहा कोण मनीस कसो आहा तो हां तूं कितें सदमालाय वयलो तुका पळयता आनी तुका सोडचो ना तो तूं तुजी थोडीच जी आतां पळय काडटाय पळय तुजे हे पळय पोजिशन आहा पळय ते देवाक काडून घेवपाक वगत लागचो ना आयज जर मनोज परब आसलेलो जर आनी अलायन्स पासून जाल्ले जर 10 ते 15 सीट घेवपाचे कापास्ताद दवरतालो आयज कितें करून दवरलाय लायकी पार्टेक जितून तुका एक दिल्यार बरें आहा हे अलायन्स करीत जाल्यार सीट ते दिले जाल्यार व्हडले नशीब म्हण उपकार म्हण देवाचे तुका दिले जाल्यार आनी दिले जाल्यार कुर्काच्या लोकांक सांगता हो कुर्का सान आंद्रेच्या लोकांक सांगता हो मनीस जर पार्टी कडेन फोटिंगपणा करूंक शकता जर जाल्यार तुमचे कडेन फोटिंगपणा करपाक वगत करचो ना हो हाका फक्त आपले जे हे करता पळय न्हू कोणाक काय म्हणिना अरे 90 ऑक्युपन्सी तुज्या हेणी सरपंचान दिले मरे कित्याक लागून भोंवता तूं चोर न्हू मरे तूं चोरूंक ना तूं जाल्यार कित्याक तेज्या वांगडा भोंवता रे बाबा तूं आनी कित्याक रे दिल्यान तुमी चोरूंक ना जाल्यार कित्याक दिल्यान आतां लोक कोण कोण कमेंट मारता कितें मारता आमी पळयता आयकता आमी म्हणिना की तूं चोर म्हणून नाजाल्यार तूं कित्याक तेजे कडेन बरेपण कित्याक रे बाबा ऑक्युपन्सी कित्याक दिल्यान तेका हिल कटींग कशें जाता थंय हां आनी जेन्ना दुसरे पळय ऑपोजिशन जेन्ना व्हिडिओ काडटा तेन्ना कळटा तुका म्हणजे एक्टीव MLA ते आसता काय तूं आसता रे बाबा हां तुका मात पडलेलें ना तुका कळटा तुजी लायकी कितें आहा न्हू ती कळटली इलेक्शन मेरेन तूं नासतलो रे कसोय जावं पोजिशनान जावं ऑपोजिशनान जावं कित्याक लागून तुवें केला तें खबर आहा तुका खबर आसतली कित्याक केला तें हे आफ्टर इलेक्शन तुजी लायकी कळटली
की 2022 फुडें तूं कितें आनी कितें चलयतलो तो देव बरें करूं. म्हाका एक आमी पळयता की आमच्या गोंयांत बरेच कलाकार आसात आनी आतां जे कोण पळय ते हे करून फेसबुकाचेर जे व्हिडिओ करून घालता तिंका सांगता तुमी म्हाजो एक स्त्री रुपान व्हिडिओ घातलेलो ते पोस्टर करून घातलेलो जाल्यार लोकांक सांगता म्हाजें हें शरीर आसा पळय न्ही हें मर्दाचें शरीर आसा स्त्रीचें ना. आनी कोण तो विराट कोहळकार कोण तरी ताका सांगता तुका जर खरें म्हाजे बायलेचें जर तुका जर हें दाखोवपाचो आसत आमचो वेलंगां मे म्हयन्यात जागोर जाता आनी ते जागराक हांव स्त्री पार्ट करता तुवें अवश्य येवचो तें रिकॉर्डिंग करचें आनी तो व्हिडिओ तें गोंयभर तुवें दाखयचो. अशे फालतू व्हिडिओ घालपाचें बंद करात. आमी आसा तशें आसतले इतलें तुमकां हांव ही वॉर्निंग दिता. आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय